दवरूंक माझ्याकडे ते ना, ते एकामेकाच्या वयर ती आयदनां येयलेली आसा प्लास्टिकची, ते दवरता. हे 2 उडोवपाक सांजचे टायमाक च्याक. जमनीरूच दवरला, जमीनूच आमची, लास्ट मरता तेन्ना जमनीरूच पडटा. गालिचे आनी खंय सोपे आनी हे येता, थंयरूच मरप, जमनीरूच. गालिच्यांचेर आनी सोप्याचेर आनी खाटेर न्हिदयना, हेच्यार बी गादयेंचेर बी, हे जमनीचेरूच. हे कसले आंबे बाबा, कसले आंबे, नांव बी काय येयना. एक मानकुरादाचें नांव येता आनी कसलेच येयना म्हाका आंब्यांचे. हाडले काल, लास्ट टायम बेस्ट म्हणटा खरें, आंबे दिसले काय जावं कसले ते खावया. एक तवशे हेंचो आज निकाल लायता, शिऱ्यो करून खाता. तेच्या पयलीं म्हटल्यार तुमकां दाखोवया. काल मार्केटान गेल्ले, मेन म्हणटा ते म्हाका असल्यो बाटल्यो हाडटा ह्या दिसांनी. जाले आतां 4-5 म्हयने जाले. हे पळय, पयले न्ही, हेतूनच दिवो लायता, ह्या बाटलेंतल्यानूच तेलाच्या. ह्या तेलाच्या बाटल्यान अशें म्हणटा, देवाचें तेल आसा, हे देवाचें तेल. ते आमी भिकणाचे, शेंगदाण्याचे जावं खोबऱ्याचे खाता. हाका लागून वयचें पडलें म्हाका. आनी हे पळय, एक हाडटा पतंजलीचे. हाका जाय पडटा देव धर्म करपाक. चला आमी ह्या आंब्यांचो निकाल लावया. कितें, काल हाडलेले, राती खावंक ना, कित्याक संपया, कितें जात म्हणून म्हाजें. चला चला, आज निकाल लावयाच. आज म्हटल्यार आतां, पयलीं म्हटल्यार तुमकां दाखोवया.